पुलीस कंप्लेंट बी कितें केली? चल कोणी केला न्ही हे तेच कर्म करतात समजले तुमी फाटी कोणी फोडल्या न्ही यांचेच कर्म. फाटल्यान फोडलो मुगो तेन्ना थंय फोडलो. दिलीप वसंत नार्वेकर. हां ते राती सगळो माल भरून गेले ते आमचो भाव राती. आयज तो ना, तो भायर सरलो मातसो, आवट ऑफ गोवा आसा. आनी सकाळी उठून ते पळयता सगळें फोडलेलें आहा. जवळ जवळ 10,000 हजाराचो माल व्हेला हेंच्यांनी चोरांच्या. पाकिटां फोडला आनी सगळो भितून पिशवेन घातला आनी व्हरून घेवन गेल्यात. शॉप आतां सकाळ कितें आयले तुमी 10 सुमार न्ही, 10 सुमार आयले दुकान उगडें करपाक. कसलो माल? काजू सगळे व्हेले, ड्राय सॉल्टेड जाणट्याचो काजू व्हेलो आनी सगळे जास्त सॉल्टेडूच व्हेले तेंच्यांनी. सो हेज्या पयलीं हेज्या पयलीं 2 फावटी अशें जाल्लेलें आसा. 2 फावटी अशें वयर हे घालून पत्रे घालून ते परत कोण हे चोर ते कांयच कळना, परत परत फोडटा येवन. आनी फाटीं येयल्या आमचे 2-3 जाणांच्या वांगडा दुकानां फोडले. ह्या फाटी आमचेच दुकान फोडले. वयले पत्रे फोडून, वयले फोडून बारीक फोडून भितून कोण देंवन सगळे कामां करतात आतां. अशें ऑथॉरिटीचें कशें कितें एक्शन बीन? आतां ऑथॉरिटी पळय आतां ते पोलिसान कंप्लेन केल्या, ते गांव जाली गावल्या पण सगळ्यो खबरी पडल्यो. कोण तुका नुकसान भरून दितले आतां? लास्ट टायम जाल्लें तेजें अजून कितें काय ते कितें क्लेम केल्या कांयच जावंक ना तितून खंय कितें. फाटीं पुलीस म्हणटाले की म्हापसा चोरी चड फाटीं जाल्ली पळय तेन्ना पुलीस पेट्रोलिंग चड वाडयतले वाडयतले ते पुलीस येता वाडोवंक ना पळय तेंच्यांनी. येवजण रातचे आमी दुकान गेले पण कोण आसता कितें कोणाक कशें करताले कितें पेट्रोल वाडयता आनी खंय भोंवन भोंवता आनी कितें करताले कोण पळोवंक रावता तेंकां. संशय तुमकां कोणाचेर? आतां कोणाचेर संशय घेतले कांय कळना न्ही. ना कित्याक तुमचें दुकान फोडटा म्हणून हांगातले कोण भायले आसतले ते घाटी कोण सगळे ते पयलीं येवन पळोवन वतात आनी मागीर ते कर्मां करतात. ते सगळे पयलीं काडटा ते सगळे हे सर्वे करतात आनी मागीर कर्मां करतात. कोणा कोणाचे संशय घेतात आतां. कोण तरी जाय तुमचें.